नमस्कार, हांव डॉक्टर तारक आरोलकर, काउन्सिलर वॉर्ड नंबर 7 शेटेवाड. आयज म्युनिसिपालिटीन सीएम सर आयिल्ले. अजून मिटींग चालू आहा भितून. तेंचे मेन म्हणजे जे विषय घेतले आसा ते मुख्य आसलो तो गार्बेजाचो. तो सगळ्यांकूच खबर आहा. म्हापशान जो गार्बेजाचो इश्यू आहा तो सारको हॉरिबल जाल्लो आहा. गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना, जेणे करून लोक रस्त्यार उडयता. रस्त्यार उडयलेले म्युनिसिपालिटी कलेक्ट करिना, कित्याक तो सेग्रिगेटेड नासता म्हणून. तो विशय आमी मांडलो सरा कडेन. सरान जे ऑफिसर्स आसलेले तांकां इन्स्ट्रक्शन केलें की बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करपाचें, आनी जे वेस्ट मॅनेजमेंटाचे जे व्हडले ऑफिसर आसले तांकां सांगलें 2 म्हयने हो विशय तुमी हँडल करा, जेणे करून आमचो कॉन्ट्रॅक्ट जाय पर्यंत तो म्हापसाचो जो विशय आहा गार्बेजाचो तो सॉल्व करपाचो म्हणून. तेज्या बरोबर हांवें म्हाज्या वॉर्डाचो विशय घातलो. एक म्हणजे जो रस्तो 3 वर्सां पयलीं अंडरग्रावंड केबलिंग करतना जो डॅमेज केल्लो तो म्हाज्या वार्डातून स्टार्ट केल्लो अंडरग्रावंड केबलिंग, आनी म्हाज्या वार्डानूच लास्ट रस्तो रिपेर करूंक ना अजून पर्यंत. बाकीच्या चडशे वार्डांतले केलो. तो विशय काडलेलो. एक धुळेरान जो अरुण गोंडलकराचें घर आसा थंयसर एक फुटाचे वणके पडलेले आसात. एक फुटाचे वणके पडलेले आहा, आनी थंयसर उदक स्टोरेज जाता. तो एक विशय काडलो. तो सीएम सरान सांगला कलेक्टराक आनी मामलेदाराक प्लस PWD 8 दिसां भितून तो रिपेर करपाचो म्हणून. कित्याक तो एक मेजर इश्यू आहा. आतां हो जो पावस पडलो पळय, अवकाळी पावस म्हणटा तितून थंय 7 एक्सिडेंट जाले आनी 2 हात फ्रॅक्चर जाले त्याच जाग्याचेर. म्हणून हांवें तो विशय सिरियस विशय म्हणून घातला हांगासर सरा कडेन. सरान सांगला ऑर्डर दिल्या 8 दिसां भितून तो करपाचो म्हणून. हे तुम्ही तुमच्या पर्सनल वॉर्डातलो विशय सांगतात. हो आयज सीएमा पर्यंत डायरेक्ट तुमकां सांगचें पडलें, आमदार लक्ष दिना. पळय, ह्यो विशय आमदारा कडेनूय पावल्लो आहा, CO चेअरपर्सना कडेनूय पावल्लो आहा. पूण हेजेर हांवें रायटिंगाचेरूय ह्यो जाता रस्त्याचो विशय पळय रायटिंगानूय घातलेलो आसा. तर हॉट मिक्सिंगाचो आनी रिपेरिंगाचो आसलेलो. थंयसर म्हाका AE कडल्यान PWD AE कडल्यान रिप्लाय मेळ्ळो कितें हेजेर आमदाराचो नोट ना म्हणून. त्या खातीर आमी हो करूं शकना. हे ऑफिशियली तेणी म्हाका म्हाज्या कडेन सांगलेलें AEचे आन्सर. म्हणून मागीर हांवें लेटर केलें. दोनूय आमदाराक केलें. म्हापसाच्या आमदाराक केलो आनी हळडणेच्या आमदाराक लेटर केलें की तुमच्या नोटा खातीर रावल्लो आहा म्हाजो रस्तो, सो कायंडली तुमी तुमचो नोट दिवपाचो म्हणून. आनी पर्सनली मेळ्ळो तेन्ना हांवें हळडणच्या आमदाराकूय सांगलें तुमच्या नोटाक उरलेले आसा. रायट अवे आय विल गिव टुडे इटसेल्फ म्हणून सांगलें. पण अजून दिला काय म्हाका अजून खबर ना. पण आतां रोड काय अजून पर्यंत जावंक ना. आनी आतां पावस येयलो, आतां रोड जावचो ना पावसा नंतर. पण सीएम सरान सांगला तो मोटरेबल एक्सेस म्हणजे आतां जे वणके पडल्या ते रिपेर करून आतांच्या ह्या परिस्थितीन तुमी रिपेर करून गाडयो वयता तसो करपाचो म्हणून 8 दिसां भितून ते सांगला. सीएम सराचे हांव धन्यवाद म्हणटा हेजे बद्दल. आनी एक विशय आसलो तो आमचो सिवेज लायनीची कनेक्शन दिल्या सकयल कामर खाजनान. त्या कनेक्शनाक दिल्ल्यात पासून त्या वाठारांतल्यो सगळ्यो बांयो हे जाल्ले आहा, पोल्युटेड जाल्लेले आहा, काळ्यो जाल्लेले आहा. ते फोटवा सकट हांवें दाखयले तांकां. आनी जे ऑफिसर आसा ते म्हणटा ना हें आमच्या खातीर जावंक ना म्हणलें. तुमी मोटर चालू केल्यात जाल्यार हितून काळें उदक येता म्हणलें. तुमी येवन पळोवंक शकता अशें पांय. म्हणून तांकां हांवें पर्सनली दाखयले. ते फाल्यां इन्स्पेक्शनाक येता म्हणटा परत. आनी तो प्रॉब्लम सॉल्व करपाक जाता जाल्यार करूं शकता. पण म्हाका दिसना ते, कित्याक तेज्यो त्यो टाकयो आहा सिवेजाच्यो त्यो 6 ते 7 मिटर पोंदां आसात, डीप आसात. आनी आमच्यो बांयो आहा त्यो 4-5 मिटराच्यो बांयो आहात थंयसर. म्हणून ते पोंदल्यानसून येता आनी जे अंडरग्रावंड जे वॉटर आसा तेका मेळोन हे बांयन उदक येता, काळें उदक येता, पोल्युटेड उदक येता. आनी हो व्हेरी सिरियस इश्यू आहा. ते अशें आहा कितें झाडांक पसून घालपाचें उदक ना. कित्याक हांवें एग्रिकल्चराच्या एका ऑफिसराक थंयसर येल्लो. ते म्हणले हे झाडांक पसून घालपाचें उदक अशें ना. म्हणजे इतके पिड्यार जाल्लेले आहा. तेजेर एक सोल्युशन काडटा म्हटल्यार ओवरऑल सीएम सर येवन हांगासर एक उमेद येयली आमकां. म्हणजे म्हापशाची कामां जातली कशी दिसता. कित्याक सगळे ऑफिसर PWD म्हण